फाटल्या 20 वर्सा सावन अनबिटेबल डान्स एकेडमी आख्खे गोंयभर वावर करता आनी गोंयाच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी वचून हांगा क्लासीस ओपन केल्ल्यो आसा, जेणे करून नवे प्लॅटफॉर्म नवे जनरेशनाक मेळपाक जाय. त्या भायर जी वुमन्स आसात जी खास करून आपले चूल मूल हे सगळे पळयता, पूण त्या खेरीत सुद्दां अनबिटेबलान अशें केल्लें आसा की ह्या सगळ्या बायलांक एक प्लॅटफॉर्म क्रिएट करून दिल्लो आसा, जेणे करून आयज 5 सिजन सोंपून आतां 6व्या सिजनार आमी पावल्ले आसा आनी गोंयान ह्या बायलांक एक रेकॉग्नायज मेळ्ळें आसा की आयज ती डान्सर ह्या नात्यान ती फुडें सरल्या. ती स्वता आपल्या भुरग्यांक घेवन क्लासीक येतात आनी क्लासीक घेवन फक्त क्लासी पुरती मर्यादीत न रावता स्वता आपुणूय डान्स करता. आयज भुरगीं फक्त गोवा लेवलाक नासून नॅशनल लेवलाक पावल्लीं आसात. सेकेंड राउंड, थर्ड राउंड हे इतले फुडें रियलिटी शोन येयल्ली आसा. हांव जर सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता की प्रत्येक वुमनान ह्या अशा प्लॅटफॉर्माचो चान्स घेवचो, फुडें सरची आनी ह्या प्लॅटफॉर्माचेर येवचे. आपलो जो टॅलंट आसा वो घरा पुरतो न दवरता, आपल्या वाड्या पुरतो न दवरता, आख्खे गोंयभर आनी गोंया भायर पावचो. म्हाका इतलें सांगचें आसा जेणे करून अनबिटेबल डान्स एकेडमी जर चान्स दिता जाल्यार तेजे सगळ्यांनी फायदो घेवचो. अनबिटेबल डान्स एकेडमी इज ऑर्गनायजिंग ऑल गोवा डान्स चॅम्पियनशीप फॉर मम्मीज. ह्या इव्हेंटाचें नांव जावन आसा नाच गोंयकारा आनी हो 6th सिजन. हेजें ऑडिशन 29th फेब्रुवारीक जातलें, इन्विटेशन हॉल, हॉटेल झॅड स्क्वेअर, वास्को. हेजे विनरांक कॅश प्रायज 15,000, ट्रॉफी, सर्टिफिकेट आनी गिफ्ट हॅम्पर्स मेळटले. आनी हेज्या भायर आनी खुबशे विनर्सां खातीर प्रायजीस दवरलेले आसा, लायक रनर अप, बेस्ट कोरियोग्राफी, बेस्ट कॉस्ट्यूम, बेस्ट एक्सप्रेशन्स आनी हायस्ट वोट्स ऑन युट्यूब. हेजे ग्रँड फिनालेचे जज फुलवा खामकर आसतले, हू इज DID सुपरमॉम, बुगी उगीचे विनर, डान्स महाराष्ट्रा डान्साचे जज आनी एका पेक्षा एकाचे जज, प्लस त्यांनी नटरंगाचे कोरियोग्राफरूय म्हणून आसा.